नमस्कार. आयच्या माणकामते कार्यावळीक तुमकां समेस्तांक माये मोगाचो आनीक उर्बेवरीत येवकार. आयज तुमच्या मुखार आनीक एक पावट एक खोडेगांव तियात्र हांव दवरूंक सोदतां. तो जावन आसा गॉर्मेंट ऑफ गॉड. हें नांव आयकून मातशें वेगळेंच कितें दिसता, पूण सायमन गॉसल्विसान एक आपल्या लिखणेंतल्यान बऱ्यांतलो बरो तियात्र तुमच्या मुखार हाडपाचो प्रयत्न केला आनी खरेंच हो एक बरो तियात्र. Government of God संसाराचे वाचोयता. Government of God आमकां सगळ्यांक जिवीत बोलवंगा पळयता. सुरवातीकूच ह्या तियात्राचो बरोवपी आनी दिग्दर्शपी सायमन गॉन्साल्वीस हाचे लागच्यान थोडे आमी अनुभव आयकून घेवया. सायमन, आयच्या माणकामत्या कार्यावळींत तुका माये मोगाचो आनी तुज्या सांगात्यांक व्हड येवकार दिता. सुरवातीकूच तुज्या लागच्यान धाकटीच गजाल म्हटल्यार गॉर्मेंट ऑफ गॉड हो तियात्र तुवें कसो कितें बरयला? गव्हर्मेंट ऑफ गॉड हो तियात्र हांवें बायबलाचेर हाडला. सो बायबल म्हटल्यार हांवें नांव दिलां एके संस्थेक, जे रिट्रीट सेंटर आसा ताका नांव दिलां गव्हर्मेंट ऑफ गॉड संस्था. सो तेचे वयल्यान फर्स्ट बायबल म्हणजे ओल्ड टेस्टमेंट फर्स्ट हाफाक हांव म्हणजे लोकांक शिकवण दिता ती दाखयता ते भाशेन तेजेर बेज केला. पूण इन टोटल न्ही, पूण मोदें हांवें लायफस्टायल आमच्या प्रेझेंट सिच्युएशनाक कशी जियेतात लोक तें हें केलां. आनी सेकेंड हाफाक हांवें न्यू टेस्टमेंट सो नवो करार हें केला. सो टोटल बायबल हाचेर हांवें बरयला. सो पळय, आतां हांव आमचे बरोबर एल्वीस आसा, तातूंतलो एक बरो कलाकार, आनी ताणें भार घेवन हो तियात्र मुखार व्हेला. एल्वीस, गॉर्मेंट ऑफ गॉड हें नांव जायते फावटी हांवें लोकांच्या तोंडांतल्यान आयकलें आनी थोड्यो वेगळ्योशो क्रिटिक्स म्हज्या कानांत पडल्यो. हें नांव ताणें हे भाशेन कित्याक दिलां? तो बरोवपी आनीक दिग्दर्शपी आसलो तरी तुज्या मतीन हें नांव ह्या तियात्राक खरेंच फीट आसा? तें नांव त्या तियात्राक फीट आसा, आनी कित्याक फीट आसा आनी कशें फीट आसा तेची सुजमणी आमी एका पड्ड्याक ह्या तियात्रांत दितात. थोड्यांक उडीक हें नांव पेपराचेर टायटल वाचून पोस्टराचेर वाचून दिसता आसतलें गव्हर्मेंट ऑफ गॉड म्हणचें कितें, देवान आनी गव्हर्मेंट केन्ना घडलो. पूण देवान गव्हर्मेंट केन्ना घडलो, कसो घडलो तें सगलें बायबलाचेर मेवता आनी ताची सुजमणी बाब सायमनान आपल्या तियात्रांत दिल्या. आनी तें सोत जेन्ना लोकांचे कानार पडटा तेन्नाच घडयेक बाळ्त आसलेले मनीस मानता आसतले बाबा खरें देवाचो गव्हर्मेंट आसा. आतां कोण पूर्वी पूण मानिना जाल्यार तें तांची. शिरोय, आतां आमी तुजे लागीं थोडेशे बिब्लिकल प्रश्न विचारता. म्हजो पयलो प्रश्न, देवान हो संवसार कितल्या दिसांनी घडलो? देवान हो संवसार 6 दिसांनी घडलो. व्हेरी गुड. जाल्यार तूं म्हाका सांगशी, देवान पयल्या दिसाक ह्या संवसारान कितें रचलें? देवान म्हटलें पयलें की उजवाड जा आनी कुजवाड जालो. उपरांत देवान उजवाडाक दोशी करून काळोखी रात केली आनी कुजवाडाक दीस आनी काळोखाक रात म्हणून ताणें नांव दिलें. खरेंच जे भाशेन एल्विसान सांगलां तशेंच जायते फावटी आमी तो पवित्र पुस्तक सुरवात आनी पवित्र पुस्तकाचो शेवट आमकां खबर आसना आनी आमी तो वाचिनात. जायते क्रिस्तांवांनी आजून पासून तें वाचूंक ना. आनीक ह्या पवित्र पुस्तकांत जें कितें आसा तें आमकां कांयच खबर आसना. आनी तरी आसतना आमी दुसऱ्यांक बोटां दाखयतात आनी हें नांव ताणें हे भाशेन कित्याक दिलां हाचेर आमी भासाभास करतात. तुमकां ह्या प्रस्नाचो जबाब जेन्ना तुमी हो गव्हर्मेंट ऑफ गॉड तियात्र येवन पळयतले तेन्ना तुमकां ताचो जबाब मेवतलो. तर एनी, ह्या तियात्रांत तूं एक गोंयांतल्यान लंडनाक पावता आनीक लंडनाक पावले म्हणटकच तुज्यो चाली बदलतात. हाचेर तुका कितें सांगचें आसा? बेश्टोच कित्याक गरम जाता? तूं असो गरम जालोलो पळोवन भुरगीं म्हाका म्हणटात, मॉम टुडे द वेदर इज हॉट काय म्हणून. कितें कितें कितें? ताका वेदर रिपोर्ट पळोवंक टीव्ही ऑन करपाची गरज ना. तूं काच पयल्या ताका कळटा आज वेदर कसो आसा पळय तो. यू शट अप, यू शट अप. आबा, आतां खूंय आसात गो आमची भुरगीं? गुयांनी आसतली आपापल्या रुमांनी. रोमानी आसतली. आतां 11:30 वरां वाजलीं. गोंय रावन लंडना पावली. ते स्टायली मध्ये रावचे दिसता. तेंचितून भुरग्यां तीं गरोनाय लंडनाक. तांकां एक बरो फुडार मेळपा जाय म्हणली. पूण भुरग्यांक ती लायफस्टायल चोयन
थिंगा सिट्युएशन आपणायलें तें काळजाक दूख भोगलें म्हज्या दिसली म्हाका गोंय सोडून वयची न्हय अशें म्हूण परत भुरग्यांक घेवन गोंय येता हांव पूण तें तांकां नाका दिसता तें सोड परत आनको लंडन वयच्या दिसता पूण एक वगत इतू बरो दिसलो म्हाका थिंगा एक मनीस देवा मनीस पावोन तांकां एक बरी वाट दाखोवन तिवूय मागीर चेंज जालें तें आयकोन खरें प्रेज द लॉर्ड म्हणून दिसता हय खरेंच ह्या तियात्रांतल्यान एक समाजीक कथा जी आमच्या चालत्या जिवितांत आमकां लागू जाता आनीक ह्या नवसरणेच्या काळांत सायमनान ती बरे भाशेन लोकांच्या मुखार हाडपाचो प्रयत्न केला आनीक ही काणी मुखार वता आसतनाच एक काणयेंत सहभागिली कशें कार्मिनूय वावुरता कार्मेन तुजे हे थोडे समुदायांतले अनुभव आनी ह्या तियात्रांतले अनुभव समुदाय म्हटल्यार हांव सायमनाच्या तियात्रान रोल करता तो गव्हर्मेंट ऑफ गॉड हे संस्थेन हांव थिंगासर प्रिचींग करता थिंगासर हांवूय म्हाजें पार्ट घेता हें आनी सांगपाचें म्हटल्यार लोक जायतो म्हणटा तियात्र एकदम बरो आहा पिराजीत काळान आमचें पिराजीत जाता सगळें रिट्रिटांक जें कितें घडटा तें ह्या तियात्रान कल्चरल एक्टिविटीज एंटरटेनमेंटूय मेळटा एज वेल एज आमकां पिराजीतूय करपाक संदी मेळटा हांव आनी शेनोय आमी दोगांय बरोबरूच शिकतालीं आनी आमची दोगांयची स्वप्नां जावन आसलीं सायंटिस्ट जावपाची पूण हांव चिंतूच शेनोय लंडन गेलो आनी मोजे तो सायंटिस्ट जावपाचे सपोर्ट तशेंच उरलें एनिवेज शेनोय लंडनाक तुजें शिकोवप कशें चलता आनी तुजो मामी तेणी आनी तुजें बोय लीज कशें आसा ती सोगली एकदम बरी आसा थँक्यू व्हेरी मच सो म्हाजो रोल सायमनान बरयला ते भाशेन हांव करता हय पूण तुवें कसल्योच लोकांच्यो क्रिटिक्स ह्या नांवा वयर थोड्यो भोव आयकल्यात आसतल्यो क्रिटिक्स म्हणल्यार लोक जायतो विचारता इवन FB-चेर मॅसेजी घालून विचारता गव्हर्मेंट ऑफ गॉड कितें कशें इन शॉर्ट गव्हर्मेंट ऑफ गॉड म्हणजे देवालो फुडाराक आमकां आमी जे भाशेन जियेता ते भाशेन आमकां पिराची आमच्या पदकाची जोडटी दिवंक मेळटा ते फुडल्या हितून तें सगळें दाखयलेलें हा पूण जो लोक तियात्र पळयता तेंकडच्यान तें बरें दिसता तियात्र पयल्या उपरांत ह्या तियात्रांत जें कितें आसा तें आमकां थावें जाता आनीक हो तियात्र बरे भाशेन मांडावळ करूंक बरे भाशेन मुखार व्हरूंक हाका बिजलेचो वापर आमच्या जॉनान केला म्हणटच जॉन तुवें कशे पद्दतीन ह्या तियात्राक बिजलेचो वापर केला आनीक तुका खंय खंय बरी संदी मेवली लायट्स करूंक म्हाका ती सीन दाखयता त्यो बरे भाशेन दाखोवंक मेळल्यो आनी जेन्ना तेमचो तो रोल जाता तेन्ना ती लायट फेड आउट करून म्हाका तेजेर जायतें करूंक म्हणटच तुकाय संदी मेवली की एक वेगळे पद्दतीन लायट दिवंक हय आनीक जी तुवें लायट केल्या त्या लायटीचेर तूं खरेंच खुशाल आसा म्हणटच बिजलेची येवजणीचूच उरना जायते फावटी हे तियात्र मुखार वतलो जाल्यार आमचे स्टेज मॅनेजर जे खान मारून वावुरतात आयज आमच्या मदें एक स्टेज मॅनेजर आसा कारण ह्या मनशां उदेशी ह्या तियात्र मुखार वेतात तर जी माचयेची मांडावळ आसा ती आख्खीच तूं सांबाळता म्हणटच तुजो हो वांटो कसो कितें तुवें उखल्ला ह्या तियात्रां हांव जायत्या तियात्रां म्हणजे स्टेज मॅनेजर केला जाकाबाई तियात्रां हांव पयलो आसतना जाकाबाई तियात्रां आतां जायत्या तेंपार सायमानाय तियात्रां कित्याक म्हाका बरी उमेद भोगता कित्याक हे आमगे सीन दाखोवपाक आनी त्या टायमार आमी सीन करपाक आवडटा ते आमकां एकदम म्हाका जाल्यार बरेंच जाता ही सीन दाखोवपाक आनी सगळे आमगे लायटमॅन आनी हे म्युजिशियन ते बरे भाशेन हे म्युजीक एकवटान करतात एकवटान करून म्हणटच आयज कितलीं वर्सां जालीं तूं ह्या तियात्रांनी स्टेज मॅनेजर कसो वावरूंक लागल्या स्टेज मॅनेजर रावूंक लागल्या जाली 15 वर्सां पूण जातलीं हय आनी गरज पडटा तेन्ना धाकटीशी एंट्री मारता हय हें तांचें खाशेलपण कोणूय ना जाल्यार ते आसाच एक स्टेपनी कशें तियात्र मुखार वत्ता वत्ता ह्या तियात्रान दोन कलाकारां भाव आनी भयण जी लंडन पावतात आनी लंडन पावले म्हणटच ती इतली मिसळ जातात की तांकां गोंयचो आनी उगडासूच येना नॅन्सी तुजी भुमिका तूं मुखार वता आसतना आमच्या ऑडियन्साक तूं ह्या भुमिकेंतल्यान कितें सांगूंक सोदता इथं दाखयलां की गोंय आमी आसतना आमी एक भाशे वावुरताय आनी आमी दुसरी गांवां पावले म्हणटो आमी तेंगेली ते गांवाचीच जाय नासताय म्हणजे आमी आमगे धर्म आहा तो लायक आमी बायबल बीन आसा थिंग आमकां तो टायम येवना थिंग आमी लायक अशें क्लबिंगान बीन भोंवपा तितूनूय शिकताय फ्रिक आवट लायफ पूण गोंय आसतना आमकां लायक
कोटा आमी मिसाळ बनयता पूण थिंगा वयतकच लायफ सारकी टोटली चेंज जाता. म्हणटच तुका दिसलें की आपुणूय त्या लंडनच्या कलेत मिसळ जावचें. तियात्रां तशें दाखयल न्हू थिंगा लायफ कितको आसत ते आनी गोंयांत. होय पूण सायमन जाल्यार म्हाका दिसता तितून सारको मिसळून गेलोलो एक खरेंच लंडनकार कसो. तर तूं एक बरोवपी दिग्दर्शपी आसून पर्यंत तुवें जी भुमिका केल्या आनी ह्या भुमिकेक तुवें एक जस्टीस कसो दिला की खरेंच म्हाका हो तियात्र पळयतना खरेंच तो तुजो रोल तुजी भुमिका म्हाका आवडली. आमच्या ऑडियन्साक तुज्याच तोंडांतल्यान तुजे भुमिके वयर. म्हजी भुमिका म्हणल्यार हांवेनूच तो रोल घेतलो कित्याक हांव जाणासलो तो रोल कसो कितें करून करपाचो तो. कित्याक फर्स्ट हाफाक हांव बरो यंगस्टर आनी एक म्हणजे लायफ एन्जॉय करता तसलो आतांचे तरणाटे थोडे भुरगे माय पायचे आयकून आसतना ते भशेन एन्जॉय करता तें हांवें लंडनाक पळयलां. थोडे ते भशेन आसात जायते आमचे गोंयकार भाव आनी भयणी बीन तेच करून हें करतात. आनी सेकेंड हाफाक मागीर हांव एक्सिडेंट जायन हें जाता सो हांवें तितलो हो रोल मातशें टफ आहा सो हांवें तो रोल म्हाका घेतलो आनी हांव जाणा आसलो तो हांव कितें करून करतलो तो. हय मजा दिसली. पयले सेंट्रीक ताका मिशयो आसतात आनी उपरांत तो मिशयो तो काडटा. ह्या मिशयांचेरूच एक कॉमेडी कशी जावन गेल्या पूण कॉमेडी न्हू जें कितें घडटा तें तुमी दाखोवपाचो प्रयत्न केला. मिशयो काडून आयला बऱ्यो. Cool down. अरे तुका हातात मिशो असलो न्हू रे. कळ्ळो. अरे हांवें तुका कानांतली काड म्हटलेली आनी तूं तुजे मिशो काडून आयला आनी म्हाका कूल डावन म्हणटा. मिशो काडल्यार कितें जालें? आतां ह्या तियात्राक बरे तरेचे संगीत दिवपी आमचे आतोन बाब आनी दिनेश बाब आमच्या मदें आसात. तांचे अनुभव तुमी ह्या तियात्राक जें संगीत दिलां त्या संगिताक तुमी कितें म्हणूंक सोदतात तुमी कितें सांगूंक सोदता ह्या संगिता वयर. आतोन बाब तेजी कांतरां बरीं आमकां संगीत घालून बरें मेवलां. तेजी कांतरां ते कांतरां ते भाशेन आसलीं देखून आमकां संगीत घालून बरें मेवलें. आनीक तुमकां एक वेगळें कितें तरी हितून ह्या तियात्रांत म्युजीक करपाची संद मेवल्या. संदी मेवल्या म्हळ्यार ती देवाचो तियात्र म्हणटरी आमकां बरें संगीत देवाचें अशें अरेंज करपाक संदी मेवल्या. दोन मिस्त्री सांगातात आसात. दिनेश मिस्त्री आसा म्हणटच जी भितरली म्युजीक जावं बॅकग्रावंड म्युजीक तुमी सांगातान करतात आसतले. आमी सांगातान करता. आमगे बॅकग्रावंड म्युजीक आमगे जालेन करता. आमी हें पळय हाय सोलोज पळय हाय ते आमी दोगांय फर्स्ट सेकंड ट्रम्पेट आसता. तो फर्स्ट वाजयता हांव सेकंड ट्रम्पेट आसता आनी अशें करून आमगे प्रोग्राम कॅरी ऑन करता आमी. होय हें जालें संगिताचें. खरेंच ताणें बरें संगीत दिलां. आतां संगीत मुखार वता आसतनाच संगितांत मिसळ जावपी कांतारां म्हणपी आमचे बरोबर आसात. संगीतकार आमचे बरोबर ह्या तियात्रांत वांटेकार जातात आनी तियात्राक उंचलो दर्जो दितात. पूण तियात्रांतलोच आनीक एक भाग कसो ह्या संस्थेचो मुखेली आमचे मदें आसा. तर ताचेय लागच्यान ताचे थोडे अनुभव आमी आयकून घेवया. ह्या तियात्रांत गव्हर्मेंट ऑफ गॉड ह्या तियात्रा वयर तुका आमच्या लोकांक कितें सांगचें आसा. इट्स ओके. तुमचे परी जायते आमची तरणाटी तांकां शिकोवपासूनय पवित्र पुस्तकाची वळख ना आनी हाकाच लागून आयज सांजे सुमार 4 वरांचेर हांव आदले कोराची म्हणजे ओल्ड टेस्टमेंटाची शिकवण दिवंक सुरू करतलो. हो तियात्र एक धर्मीक दाखोवन कशी आनी तियात्रान देवाचें उतर ताणें हाडलां आनी देवाच्या उतरा प्रमाणे बांदून हो तियात्र हाडला. आनी तेच बरोबर ताणें सिनूय दाखयल्यात. तशें परी सोजालीन आदी दाखयतालो ल्हानपणान आमी भुरगेपणान सोजालिनाचो एक तियात्र पळयल्लो आनी ते सिने पळयतकूच दुसऱ्याची आंगां कांटे उबे जातात. तशेंच आयज सायमनाच्या तियात्रा वरवीं जायत्या मनशांची कांटे उबे जातात लोक अशें म्हणटात आनी आमकां दिसता हे सिनांतल्यान आनी देवाच्या उतरांतल्यान तो कोरेजमाचें तियात्र दाखयता आनी हें जावन आसा एक सारकें.